हॅलो एवरीवन, आयज मिनी व्लॉगाचो डे 252 हो रक्षाबंधनाचो व्लॉग हो लास्ट व्लॉग शूट केल्लो. मागीर हांव कोमान गेल्लें. म्हाका दिसता कोणी तो काला जादू केल्लो, तो बरो डेंजरस केल्लो. तो सारको लागलो म्हाका, नाल्यार हरशीं म्हाजे असले राक्षणीक लागनासलें. तें सोड चल. तर त्या दिसा हांव पयलीं दीसभर सकाळीं फुडें गेल्लें शॉपार. ते दीसभर शॉपारूच आसलें. च्या बीन शॉपारूच पियेल्लें दिसता. तो व्हिडियो शूटूय करूंक ना हांवें. मागीर आमी मामागेर वचपाक भायर सरलीं दनपारां कशीं. सो मामागेर पावतकूच डायरेक्ट थंयसर पयलीं व्हिडियो काडले. ती बरी बरी फुलां लायिल्लीं आसलीं. मागीर आमी जेयलीं. जेवणाक सांसांव आसलें आनी फ्लावर भाजलेलो शीत आसलें. मागीर आमी टायमपास केलो थंयसर बसून. ही मामान केक हाडलेली. कित्याक हाडलेली खबर ना, तिणें आपणूच कट बीन केल्ली. मागीर रक्षाबंधन जालो. मम्मीन सगळ्यांक राखी बीन बांदली. हांवेंय बांदलेली, बट ताका व्हिडियो लायक ना काडपाचो, सो हांवें ताचो काडूंक ना. मागीर तें बीन जातकूच आमी सांजची मागीर घरा कडेन येवपाक भायर सरलीं. सो घरा येवन पयलीं डॅडी नासलो, सो शॉपार रावलें. मागीर आमचे हे सगळे चिल्लर पार्टींक बांदली राखी. आमच्या क्युटीकूय बांदलेली हांवें. सो तेजी बीन बांदून जातकूच मामीन आमकां पार्सल दिल्लें. आनी हांव गजनी जाता वानी बत्रा. सो तें पार्सल हांव कारीनूच विसरून येयलें. सो तें हाडपाक म्हाका परत वयचें पडलें. तें पार्सल बीन घेवन येतकूच मागीर आमच्या बीक बांदली. आनी ह्या क्युटीक रक्षाबंधनाक एक कार गावल्ली. सो ती आमकां तो कार दाखयताले कशी ती, कोण तो जाता तो रोबोट जाता दिसता तो, देव जाणा कोण तरी जाता ती. आनी तो सारको खोशी ताका गावला म्हूण इतलें बरें गिफ्ट. सो मागीर तेज्या वांगडा बीन टायमपास केलो आमी सगळ्यांनी. जालें. हेज्या मागीर आनीक हांवें नेक्स्ट व्लॉग डायरेक्ट गोकुळ अष्टमीचो. आनी इतलेंच. थँक्यू.